like, subscribe and get notified. Bicholi was flooded with color and festivities as the town celebrated Ghode Morni on Monday as part of Holi celebrations. There were two events, one at Bordam Ward near Vadeshwar Temple which took place on Sunday and the other from Sri Shantadurga Temple at Gaon Karwada to Jatai Movie Theatre, Bicholi, on Monday. Traditionally there are 4 horses representing the 4 vanguards for the procession and Ghode Morni. आयज घोडामंडी ग्रामस्थ गांवकार मंडळ आमचे 4 घोडे असतात वार्षिक, पयलो वांगड, दुसरो वांगड, तिसरो वांगड आणि चवथो वांगड. 4 कुळाचे 4 घोडे देवळांतल्यान शांतदुर्गेच्या देवळांतून मंदिरांतून भायर सरोन हांगा रवणाच्या मंदिरा कडल्यान सरोन फुडें गावडेची देवळां ती पास करून म्हादेवाच्या देवळा कडल्यान मटकारा कडेन येता. मटकारा कडल्यान फुडें तिस्कार वयता शिमे तारपाक. शिमे कडल्यान वचोन थंयसून रेस्ट घेता मातशें. थंयसून मागीर परत आसा तशें परत रिटर्न आहा त्या देवळा कडल्यान परत शांतदुर्गेच्या देवळाचे कडेन वयता. तेन्ना ही घोडामंडी आहा ती पारंपारीक आहा, पयलीं पासून खूब वर्सां जाली आनी मोठो हो गांवाचो व्हडलो उत्सव.